नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. शेवटी गौतम खट्टराक बेल गावलो आणि बेल गावल्या उपरांत तो घसरलो गोंयच्या पत्रकारांचेर आणि पत्रकारांक कितें म्हणूंक लागलो, गोंयच्या पत्रकारांक एथिक्स ना आणि ते डेकोरम पाळपाक तांकां कळना खंय. ज्या मनशान गोंयांत येवन उजो पेटोवपाचो प्रयत्न केल्लो तो आतां पत्रकारांक प्रश्न करता आणि ज्ञान दिवपाचो प्रयत्न करता. गौतम खट्टर आमचे गोंयचे पत्रकार आसा पळय ते रात दीस काम करून प्रत्येक बातमी गोंयकारांकडे पावोवपाचो प्रयत्न करता आनी खंयचो तेको एखादो पत्रकार गोंयांत पळोवंक ना जो उजो पेटोवपाचो प्रयत्न केला म्हणून. ते प्रत्येक सत्य आसा ते लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता. खरें म्हणशार गौतम खट्टरान प्रत्येक पत्रकाराची माफी मागपाक जायी. तुवें जी कितें कर्मां केल्या, तुवें विकृती गरळ ओंकल्या पळय, ताका लागून आमचे शांततेप्रिय गोंय आसलें पळय थंय खंय तरी शांती बिगडपाचो प्रयत्न तुवें केला, पत्रकारांनी करूंक ना. जेन्ना तुका एअरपोर्टार हाडलेलो पळय तेन्ना आमकां दिसतालें एक्युजाक हाडला पळय सांगलो कोण तरी एक व्हडलो लिडर येयला, नॅशनल लिडर कवच कुंडला घेवन आनी तुका प्रोटेक्शन दिवन तुका एअरपोर्टाला भायर हाडला पळय दिसतालो. तेन्ना चिंतलेलें बाबा हांगर खंय तरी एका एक्यूज म्हणून हाडूंक ना, एक VIP म्हणून हाडलेलो आसा. तूं गरळ ओकून गेल्या उपरांत हांगर कितें जालां पळय हेका सगळें कारणीभूत तूं आसा, गोंयचे पत्रकार ना. पत्रकारांक तुवें कितें म्हटल्यार तेज्या भितर 100% तुवें प्रत्येक पत्रकाराची आनी गोंयकाराची माफी मागपाक जाय. खट्टर तूं व्हडलो कोण न्हू, एक सादो व्यक्ती. तुका मरे फक्त काही पळय तुमचे आसा न्हू राजकीय तुजे पळय जे तुका पाठीराखया तेंच्यानी व्हडलो केल्लो आसा. गोंयकारांक मरे तुजी असली भाशा, तुजे असले वक्तव्य, तुजे असले मनीस गोंयांत आमची गरज ना. खरें म्हणशाले पयलीं निलेश काब्रान म्हटलेलें जे मनोहर पर्रीकरान जे मुतालिका गोंयांत बंदी घातलेली तशी बंदी मरे गोंयच्या सीमेंत तुका घालपाक जाय. तेन्ना तुका कळटलें तुजी लायकी कितें ती. देव बरें करूं.